प्रितीच्या बाबा भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज बुधवार, आयचे शिवर्तमान जावन आसा लुकाचो 17वो इसवोर वोड 11 ते 19 पर्यंत 11 to 19. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. जेरुसालेमाक वेता आसतना जेजू सामारियेचे आनी गालिलियेचे शिमे वेल्यान चलत वेतालो. एका गांवांत भितर सरतना कोड फुटलेले 10 जाण ताका वाटेर मेळ्ळे. ते पयस उबे रावले आनी व्हडल्यान उलो मारून ताणें म्हणलें, जेजू गुरुजी आमची काकलूत कोर. ताणें तांकां पळोवन म्हणलें, वचात आनी याज्ञिकांक तुमचें आंग दाखयात. आनी थंय वेता आसतनाच ते नितोड जाले. तांतलो एकलो आपूण बरो जालो म्हूण देखना फुडें देवाक व्हडल्यान वाखाणीत पोत्तून आयलो. आनी जेजूच्या पांयाशी सरपटून ताणें ताचे आभार मानले. आनी तो एक सामारियेकार आसलो. हें पळोवन जेजून ताका अशें म्हणलें, 10 जाण नितोळ जाल्ले न्हय, हेर नव खंय पावले तर ह्या पुरक्या मनशा भायर परत येवन देवाची तोखणाय करतलो कोणूच ना जालो. आनी ताणें ताका म्हणलें, उठ आनी वच, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज आमी शिवर्तमानान वाचता की जेजू 10 दादल्यांक बरें करता. आनी भाव भयणीनो, ह्या 10 दादल्यांक कितें जाल्लें? तांकां गूट येयल्लो. तांकां इंग्लिशीन म्हणटा ताका लेप्रेजी जाल्ली. आनी ताका लेप्र जावन ह्या 10 दादल्यांक लोकां बरोबर भोंवपाक, आपल्या घरान रावपाक, आपले जिवीत एका एका मनशा भाशेन सारपाक जायनासलें. तांकां एके पयस जाग्यार दवरचें पडटालें. आनी त्या वेळा प्रमाणे वा त्या कायद्या प्रमाणे त्या लोकांनी आपल्या तोंडाचेर तोंड बंद करून फकत उलोवंक जाल्लें, तोंड बंद करून आमी आमी नितोळ ना, आमी नितोळ ना. इतले त्रास जाताले ह्या लोकांक, ज्या लोकांक लेप्र आसलें, ज्या लोकांक ह्या आपल्या आपल्या कुडीन असली पिडा आसली ती. आनी भाव भयणो, ह्या ह्या 10 दादल्यांनी, ह्या 10 दादल्या मदे 9 आसले इज्रायली पोरजेचे आनी एकलो जावन आसा आसलो एक समारीकार. आनी जेन्ना हे दादले बरोबर आसात, ते आतां एके भाशेन एकाच म्हणटात ते भाशेन एकाच दुयेंसाचे, तांकां एक सगळ्यांक एकूच दुयेंस आसा. आनी आमी जाणो जावंक जाय की इज्रायलीचो लोक आनी सामारेकाराचो लोक एकामेकाक ओखना, म्हणजे ताका पयस दवरतात. इज्रायलीचो लोक सामारेकाराक पयस दवरतात. पूण कितें घडटा भाव भयणो, जेन्ना हे 9 इज्रायली लोकांक हे लेप्र जाता आनी ह्या सामारेकाराचो लोक ताचे मनीस ताचे बरोबर आसता, तांचे ते आतां एक जातात. ताका सगळ्यांकूच लेप्र जाला. आनी ते आतां सगळे मेळे आसात, तांच्यान कांय करूंक जायना. आनी कितें घडटा, जेन्ना ते एके भाशेन बरोबर रावतात, ते नितोळ ना, ताका लेप्र जाला, लोक ताका पयस घालतात, ते आतां कितले कश्ट भोगतात. लोक ताका कोण पळोवंक येना, लोक तांकां कसलोच फायदो जायना. आनी ते ह्या वेळार ते चिंतात, कितें तरी आमचें बरें जावंक जाय. आनी त्या वेळार तेमी ह्या हो लोक जो 10 दादले आहात ते आयकतात की जेजू जावन आसा एक पिकोणार म्हणून. तेन्ना ह्या वेळार जेजू वेता. आनी जेन्ना त्या वाटेर वेता, हे 10 दादले जेजू कडेन येतात, म्हणटात, जेजू आमची काकूत कोर, जेजू गुरुजी आमची काकूत कोर. भाव भयणो, जेजू तांची काकूत कोत्ता, ताका सगळ्यांक बरें कोत्ता. पूण पळयात भाव भयणो, जेन्ना ते ताका लेप्र जाल्लें, तेन्ना हे 9 दादले आनी हो सामारेकार बरोबर आसले. पूण जेन्ना ते आतां नितोड जातात, 9 दादले जे इज्रायली पोरजेचे आहात ते पयस जातात, ह्या एकल्या सामारेकाराक सोडटात. आनी हो एक सामारेकार आतां कितें कोत्ता, तो पोत्तून येता जेजू कडेन आनी जेजूच्या पांयां पडटा, जेजूक आर्गां दिता, जेजूक वाखाणणी दिता. जेजू म्हणटा, तुवें म्हजे जिवीत बदल्लाय. आनी जेजू पळयता की हो फकत एक सामारेकार पोत्तून येयला. आनी जेजू म्हणटा ताका, म्हज्या
म्हणटा तुका उठ आनी वच, तुज्या भावार्थान तुका बरो केला. भावडेन ताका ह्या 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 सामारेकाराक भावार्थ आसलो, देखून ताका ही पेकोणी फावो जाली. पूण जेन्ना ताका पेकोणी फावो जाली, तो जेजू कडेन परतून येता आनी जेजूक आर्गां दिता. आनी जेजू ताका बेसावनी बोत्ता, फकत आपल्या कुडीन, फकत आपल्या सावदीन न्हय, पूण ताच्या आख्या जिवितान ताका बेसावनी बोत्ता. ताच्या ताच्या सोमनान, ताच्या काजारा जिवितान सगळें ताका इंग्लिशीन म्हणटात ताका होल कोत्ता, WHOLE. हाचो ओर कितें भाव भयणो? जेन्ना देव आमच्या जिवितान कितें बरें कोत्ता, आमी ताच्या उतरा प्रमाणे चलता, ते उतराचेर भावार्थ धरून आमकां बरें फावो जाता, आमी जाय घोवायकी दिवपाक. कितले जाणां आमी देवा कडसून कितलें बरें घेता? आमी आतां जिवी आसा ह्या पेंडेमीक ह्या व्हायरसान, आमी कितलीं जाणां देवाक आर्गां आनी वागणें. आमी समजना की हें पयस जावंक जाय, आमचें पोत्तें जिवीत जावंक जाय, आमी कामांक वचोंक जाय, हें जें पयलें आसलें तें जावंक जाय. पूण आमी आजून पासून देवाक आर्गां आनी वागणी दिल्यांक गाय, आमी सदांच देवाक शिंटांक गाय. देवाक म्हणटा हें कोरोना व्हायरस केन्ना पयस जातलें, केन्ना तूं हें सगळें वायट, हें सगळें जें वायट आहा संवसाराचेर तें पळय. देवान हें वस्तू हाडूंक ना आमच्या जिवितान, ताणें हें व्हायरस हाडूंक ना, हें देव चरान हाडलां, आमी आमच्या पातकांनी हाडलां. देखून भावडेनो, आयज आमी जेन्ना जिवी आसा हें देवाचें उतर आयकता, फकत आमी आमच्या देवाक आर्गां आनी वाखाणी दिवया. ताणें कितलें बरें आमच्या जिवितान केलां, तो आमचो इतलो मोग कोत्ता. ताणें आपल्या एकल्याच पुताक जेजूक ह्या संवसारान धाडलो, आनी जेजून आपले कुडीन सगळें जें आमकां वायट भोगूंक जाय आसलें तें भोगलें. आनी आतां आमी फकत देवाक आर्गां आनी वाखाणी दिवंक जाय. आयज भाव भयणीनो, जेन्ना हें देवाचें उतर आयकता, वो समरेकार जेजू कडे परतून येयलो, हे इज्रायलीचे दादले येवंक ना, ते गेले, ते समजले देवान करूंकूच जाय, ती पिकोणी आमकां दिवंकूच जाय. ते समजले ते इज्रायली पोरचीचे म्हणून देव तांकां सदांच बरें करूंक जाय अशें ते चिंताले. पूण तांकां आर्गां आनी वाखाणी दिवपाक जायनासलें. फकत वो समरेकार जो देवा बरोबर एक वो म्हणटा तो बरो जो संबंद आसलो नासलो, पूण आतां भावार्था वरवीं तो आतां देवाचो पूत जालो. ताका भावार्था वरवीं जेजून ताका मान दिलो. आनी आयज आमी जेन्ना शिवर्तमान वाचता, ह्या समारेकारे वयर आमी आयज आमी वाचता की खरेंच जें ताणें केलें, देवाक आर्गां दिली, जेजू कडेन येयलो, ताका देवान आख्या आपल्या जिवितान बेसांनी बोल्ली. आयज भाव म्हणून जेन्ना आमकां कसलो चान्स मेळता आमकां देवा आमची आमची घोवायकी दिवपाक, आमी सगळें दुसऱ्याक सहकारा संवसारांक सांगूया, सगळ्यांक सांगूया, आमच्या फॅमिलीन, आमच्या कुटुंबांनी देवान कितें केलें ताज्या उतरा वरवीं. आनी जेन्ना आमी घोवायकी दिता, आमी आर्गां दिता, आमी वाखाणी दिता देवाक, आमी लॉज नासतना आमच्या देवान कितें केलां तें आमी सगळ्यांक सांगता, तेन्नाच की आमकां सगळें आमच्या जिवितान बरें जाता. कित्याक देवाक तें मानता, देवाक आमी मान दिता. आनी जेवाक आमी देवाक मान दिता, तो आमकां आपल्या आशिर्वादान आपल्या बेसांनी भोगता. आयज भाव भयणो, जेन्ना ह्या उतराचेर आमी नियाळ करता, हेंच आमी करुया. आयज तान आमच्या देवाक वाखाणी, आर्गां आनी मोहिमान दिवंक आमी फुडें सरया. तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता. आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जाता. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सरुंडरा जेजूची कृपा, आमच्या सोगींच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक हांव आवड येता.